मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचें आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें. बारूक प्रवादी इज्रायल प्रजे सांगून आसा, पळया तुमच्या जिवितांत नाना तरेचे कश्ट तुमी भोगून आसात, दुस्मानाच्या हातांत तुमी कश्टून आसात, गुलामपणांत तुमी पडलात. हाका कारण जावन आसा तुमी देवाक राग हाडयला, पाताळ तुमी केला. देवान तुमकां राखलें, सांबाळलें, पोसलें, ते देवा तुमी विसरल्यात आनी ताका तुमी अविस्वासी जाला. देखून हे सगळे विघ्नां तुमी जिवितांत तुमी भोगून आसात म्हूण तांकां कळीत करनासा. ते देखून कशें तुमी कुशीन देवातान पयस गेल्यात, तशें आतां 10 फावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. त्या दळा जो तुमचेर विघ्नां धाडलेलो तोचे देव सगळीं तुमची विघ्नां पयस करतलो, तुमचें तारण करतलो आनी तुमकां संतोशान भरतलो म्हणलो भरवसो तांकां दिवन आसा. वय जायते फावटी आमच्या जिवितांत सेंस घडटा, आमच्या जिवितांत कश्ट येता, पिडा सडा येता, नाना तरेचे विघ्नां आमच्या जिवितांत येतात. तवळे सगळें देवान धाडलें म्हण आमी चिंताव. देव खंयची विघ्नां आमकां धाडिना. आमी केन्ना पाताक आदारता, देवा विरुद्ध आमी वेता, आमी जावन हे सगळे आमच्या जिवितां आमी मागून घेता म्हणून आज आमी समजून घेवंक जाय. त्या देवून आमच्या जिवितांत समस्या विघ्नां आयल्या वेळार आमचे चुकी आमी वळखून घेवन देवा सरसें फाटीं आयल्यार देव आमकां बक्षिता. सगळीं विघ्नां आमच्या जिवितांतली तो कावडयता, परत आमकां तो संतोशान भरता. असलो बरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें, जेजून 22-70 जाणां सिसां विंचून काडलेलें. थोडो काळ आपले मिसांव करूंक आनी जेजू तांकां धाडटा आनी ते वचून घेवन जेजूच्या नांवान जायते बरेपण करतात आनी फाटीं येवन घेवन जेजू सांगतात, सोम्या तुजें नांव काडलें देवच्या सयत आमकां काल जातात. अशें 22-70 जाण जेजूचेर विस्वास दवरून गेले आनी जेजूच्या नांवान ताणें जायतें बरेपण केलें आनी जेजून दिल्लें मिसांव ताणें यशस्वी रितीन जारी केलें. वय जेजून आमकां हें आपयलां ताच्या मिसांवांत वांटिले जावच्याक. ते देखून आमी जेजूचेर भरवसो दवरून गेल्यार, जेजूचेर आमी बावाट दवरल्यार आमी जायतें बरेपण आमी लोकांच्या जिवितांत करूंक जाता आनी जेजून दिल्लें मिसां आमी यशस्वी रितीन जारी करूंक जाता म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आज पोय सभा भाग्यवान फ्रांसीस आसीस ह्या संताची परब आचरण करनासा. 12व्या शतमानांत इटली गांवांत एक ग्रेस कुटुंबांत तो जल्मलो. तसो बापूय व्हडलो ग्रेस मनीस जावन आसलो. सांत फ्रांसीस विलासी जिवीत जिवन आसलो. एक दीस एक खोडकारा तो बेडता आनी ताका बेटल्या वेळार सगळें ताचें जिवीतच बदलता. सगळें सांडून घेवन सादो बळो कालतो जिणी तो जियेता, सुवार्ता प्रगट करूं येता. ताचें जिवीत पळोवन जायते जाण ताचो पाटलाव करतात आनी उपरांत सांत फ्रांसीस आसीस फ्रांसिस्कन मेळ आसा करता आनी आज संवसारार फ्रांसिस्कन मेळाचे जायते याजक, धार्मीक भावनी भयण्यो इगर्ज मातेची सेवा करनासा, सुवार्ता प्रगट करनासात. तर आज ह्या महान संताची परब आचरण करतना आमी ताचे बरी सादे बळे कालते जावन जिवया. सादे बळे कालते आनी दुर्बळी जिणी जियेल्यार आमी देवाक मानता आनी अशें आमी जियेल्यार आमी हेरांय बरी देख दिले बरें जाता आनी अशें करना आमी पयस सभेंत जायती सेवा आमी करूं जाता. असलो संदेश आयची परब आमकां दिवन आसा.